मडगांव पुलिसांक बेगीच नवे करकरीत पुलीस स्टेशन मेळपाचें आसा. मडगांवचो आमदार आनी PWD मंत्री दिगंबर कामतीन सांगले. ह्या संदर्भात DYSP कडेन तेणी चर्चाय केली. इमारत खूप जुनी आशिल्ल्यान ती सारकी करपाची अवस्थेंत ना. त्या खातीर हो प्रश्न विधानसभेत मांडलेलो. हाचेर मुख्यमंत्र्यान नवी इमारत बांदपाचें उतर दिलें. त्या प्रमाण प्रक्रिया चालू आसा अशें मंत्री कामत हांणी सांगलें. 5 डेंग्यूचे दुयेंती सांपडिल्ल्यान गांभीर्यान फॉगिंग आनी नितळसाणीचेर भर दिलो. इनफॅक्ट हांवें असेंब्लीक डिमांडूय केल्लो तेन्ना की बिल्डींग खूब ओल्ड जाल्या, इट रिक्वायर्स टोटल रिवॅम्प. ते एग्री जाल्लो चीफ मिनिस्टर. त्या प्रमाणे ऑलरेडी तांचो प्लॅन बीन चालू आहा. कशें करपाचें, एक स्टेप बाय स्टेप करपाचें तेंय चालू केलां. शिफ्टिंग बी कितें करतले सर? ना एक हें घेवन करतले ते फूल शिफ्टिंग करपाची गरज. आड्डा दीस डेली वर्तमानपत्रांनी मडगांव पुलीस स्टेशनाचें नांव येता. म्हाका खरेंच जाणा जावपाक आशिल्लें. अशें दिसता की कोणी वाचलेल्या मडगांव पुलीस स्टेशनाचे 20-25 केसी जाल्या डेंग्यूच्यो आनी कोण काय एक्शन करना, काय कोण लक्ष दिना बी अशें. म्हणून हांवें आज कलेक्टराक आनी DYSPक बी सांगिल्लें, इनफॅक्ट SPक सांगिल्लें. SP खंय तरी वास्को गेला. तांकां म्हणलें पळोवया तुमचें कितें डिफिकल्टी आसा जाल्यार सांगा आनी रिजॉल्व करया. पूण तें जावपाचें ना. आतां हेल्थ ऑफिसर म्हणटा की ताणें फूल सगळें फॉगिंग केलां. ही एरिया केल्या, लॉयलाची केल्या, हो फूल हें केलां. ताची टीम पणजेच्यान आयिल्ली, तांचे कडल्यान ताणें सगळें करून घेतलां. आनी ह्यो जाल्ले म्हणटा टोटल 5 केजी मरे. टोटल 5 केजी मडगांव पुलीस स्टेशनाचे जाल्या. पूण तातूंत भितर कशें आसता, तांचे पुलीस रातचे ड्युटेक वता, तांचे पुलीस दुसरे कडल्यान येता. ते फक्त मडगांव पुलीस स्टेशना वेलेच जाले अशें ठोसपणे सांगपाक शकना. अशें म्हाका दिसता आनी तेय म्हणटा की ड्युटेक आसता न्ही ते, खंय आसता, रातपाळेक आसले खंय कोणी जळार चावले. डेंगू म्हणटा तो बेजिकली बिकॉज ऑफ मस्किटो न्ही, किंवा ते ज्या गांवांतल्यान येता किंवा घरच्यान येता, थंय कितें चाबलें जाल्यार ते तूं स्पेसिफिकली पुलीस स्टेशना वेल्यानच जालें अशें म्हणपाक शकना. पूण तरी आसतना प्रिकॉशन घेवप हें आमचें कर्तव्य. म्हणून प्रिकॉशन घेवपाक सांगलें आनी सगळें हें केलां तांणी. फॉगिंग केलां, कितें कितें मारपा जाय तें मारलां, लिपेज केल्या. फाल्यां ताका लागला म्युन्सिपालिटीची एक टीम घालून कितें ग्रास कटींग कितें आसा तें सगळें कर आनी फूल लिप कर. ह्यो व्हेकल सांगा, त्योय बी कशे पद्दतीन डिस्पोज ऑफ जाता तेंय हांव उलयतां फाल्यां. आनी तेय जाता जाल्यार जाता इतले बेगीन डिस्पोज करपाचो प्रयत्न करता. Visit of the Honorable Minister today, and there has been a lot of developments, and he has promised that he will propose a new police station, a new headquarters. आणि आता जे परिस्थितीन हेडक्वॉर्टर्स आसा, ही वॉन्ट्स टू रिनोवेट इट. आणि तुमकांय ताणें ब्रिफींग केल्याच, तुम्ही सगळे जाणात कितें खंयचे स्पॉट्स ताणें विजीट करून आनी कितें ताणें सांगलें, प्रॉमीस केलें तें वीच वील बी हॅपनिंग. आतां एकूच कितें, आतां वी आर स्टार्टींग द वर्क ना. आतां थोडे गाडयो आसा, वी आर गेटिंग अ प्लेस फ्रॉम द कलेक्टर सर. ताणें सांगलें की आपल्याक थोडे गाडयो आसा, आय विल गिव अलॉट अ प्लेस आनी तुमी ते गाडयो काडून शिफ्ट करा टू अवॉइड एंड सी ते डेंगू एपिडेमीक कितें जालें ना कितें वॉट एवर इज हॅपन, टू स्टॉप इट, टू कर्टेल दॅट. हेल्थ ऑफिसरूय आशिल्ले आनी बाकीचे रिस्पॉन्सिबल डेप्युटी कलेक्टर एंड अदर ऑफिसर्स वेर प्रेझेंट टुडे. एंड मोर एवर प्लॅन बीन ताणें मागल्या. ही हॅज स्पोकन टू द चीफ आर्किटेक्ट एंड टू डिसायड ऑन वॉट बेस्ट प्लॅन कुड बी मेड इन द सिटी, not only for the police headquarters, also for the welfare of the people. Kine conference room and all where everybody can be. Also a press room could be made also. That is also what he has suggested. So hoping that everything goes fine. सध्या केशी आशिल्ल्यो 30 गाडयो शिफ्ट करपाचें काम चल्लां. ह्यो गाडयो सोनसड्यार दवरतले, कारण त्या खातीर डेंग्यू जावपाची शक्यता आसा. ह्यो गाडयो सविस्तर प्रक्रिया करून तेंच्या पत्त्यार गाडयो धाडटले अशें DYSP शिरोडकर हांणी सांगलें. विथ सपोर्ट ऑफ कलेक्टर सावथ आमी ही टेम्पररी हे शिफ्ट करतात सोनसड्याचेर. आमकां जागो इयरमार्क करून दिला आनी सगळे आमी हे शिफ्ट करतले एज अ प्रिव्हेंटीव मेजर्स. आनी आतां रोखडेच स्टार्ट केला. आमकां तेची जबाबदारी कोण घेतलो ह्या गाडयेची सगळे? ना, आमी थंय गार्ड लावून आमी सेफगार्ड करतले. सो गाडयो कितके वतले हेची सगळी हे आसतली? सगळो रिकॉर्ड आसता. सुमार कितले व्हेकल आसा हिंगा आतां? ह्यो सुमार सध्या 30 व्हेकल्स आसा. आमी पयलीं फर्स्ट स्टेजीक घेतले, मागीर उरला त्यो आमी आयडेंटिफाय करतले आनी व्हरतले. सर खंय खंय हे व्हरतले गाडयो, खंय व्हरतले तुमी हे व्हेकल सगळे? सोनसड्यार हांगा आल्ले. आता काडपाक लागून डेंगू केसीक लागून सगळे डेंगू केसीक लागून आनी सुद्दां बाकीचो जे स्क्रॅप जाता पळय ते आमकां डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट आसा पळय, साहेब एडिशनल कलेक्टर, ताणें ताजे फूल सपोर्ट आनी ही हेज टोल्ड अस दॅट टेम्पररी यू कॅन यूज दॅट प्लेस. आनी मागीर जेन्ना परमनंट प्लेस आयडेंटिफाय जातले नाल्यार थोडे कोणाचे अबंडंट गाडयो ते आयडेंटिफाय जातले म्हणून वील ड्रॉप इट टू देअर हाऊसीस. आतां आमी एक वील ट्राय वन प्रोसिजर नाव
लोकांचे एड्रेसीस आमी ट्रेस करतले आनी तांच्या घरा कडेन वचून गाडयो दवरतले आमी. कितली गाडी आहा टोटल? दॅट वी वील फायंड आउट. तुम्ही माझे कॅमेरा मारून तुम्ही कळटले कितले आसा, बिकॉज व्हेरी डिफिकल्ट नाव खूप तेप जाला दिसता ह्यो गाडयो खूप आसात. लुक्स लायक, बट यू हॅव टू गिव अस सम टायम आनी PI इज डुईंग अ गुड जॉब. ताणें ते आयज जॉयंट इन्स्पेक्शन घेतलें हांगा, आनी ते कित्याक लागून जालां, आमी हांगा पुलीस स्टेशनार 2 वीक फाटीं केसीस मेळिल्ल्यो म्हणून आमी हांगा इन्स्पेक्शन बी केल्लें, आनी इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत आमकां थोड्यो ह्यो व्हेकल्स दिशिल्ल्यो, ह्यो सिज्ड व्हेकल्स, तशी थोडी बॅरल्स अशें आशिल्ले. सो ते मातशें साफ करप म्हणून आमी तांकां लेटर केल्लें पुलिसांक. सो आयज सर बी आयला आनी सरान तांकां डायरेक्शन्स दिलां कशे तरेन तांणी ते एक्शन घेवपाक शकता कितें तें, सो दॅट यू नो ते हे जे पोटेन्शियल ब्रिडींग सोर्स आसता मॉस्किटोचे ते ना जावपाक, ते काडपा लागून. सो ते पोटेन्शियल ब्रिडींग सोर्सीस उरले मॉस्किटोसाचे जाल्यार स्टील चान्सीस उरता फुडाराक आनी केसी जावपाक, वो मॉस्किटो उडून दुसरे कडेन वचपाक. ते एकदां केसी जाले म्हणटकच लायक तो वाऱ्यान आसता तो आनी ब्रिडींग जावन ते आनी जावन स्प्रेड जायना जावपाक. हें एक्शन मातशें घेतल्यार बरें बेगीन, आनी पुलिसांनी सांगलां की ते रोखडे हे एक्शन घेतले आनी क्लियर करतले म्हणून तेंचे तरेन तेंचे उपाय अशें तांणी सांगल्या सरान तांकां डायरेक्शन्स दिलां. सो आमी येवन मागीर पळयतले कशें आहा कितें तें, आनी कोऑर्डिनेशन आमी पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन करतले. आनी एक क्लियर करपाचें आशिल्लें म्हाका म्हणटा ते 2 वीक फाटीं तो न्यूज आयलो की पुलिसांक 5 जाणां जाल्या म्हणून. ताज्या उपरांत आमकां तरी हेल्थाक कांय रिकॉर्ड येवना की कांय केसी जाल्या म्हणून कांय मेळ्ळें ना डेंग्यूच्यो. इतलेंच सांगता. फाटल्या दिसांनी आमी एक न्यूज तुमच्या मुखार हायलायट केल्ली की मडगांव पुलीस स्टेशनार एक 5 पुलिसांक खंय तरी डेंगू मेळिल्लो आसा, आनी तेचे खातीर आमी डॉक्टराची बायट घेवन आमी सविस्तर जी म्हायती आसा लोकां मदीं संभ्रम निर्माण जावपा नाका हेका खातीर आमी खंय तरी डॉक्टराची बायट घेवन एक सविस्तर रिपोर्ट तुमच्या मुखार दवरलेलो. आनी डॉक्टरान सांगलेलें की एका म्हयन्याच्या पिरियडान खंय तरी 3 डेंगू पेशंट पॉझिटिव्ह मेळ्ळे जे पुलीस स्टाफ आसलो. आनी तशेंच ताणें सांगलें की 2 जाणांचो रिपोर्ट येवपाचो आसलो आनी मागीर ते 2 जाणूय पॉझिटिव्ह मेळ्ळे. टोटल 5 जाण मडगांव पुलीस स्टेशनार पॉझिटिव्ह मेळ्ळे. तेच्या उपरांत आमी मिनिस्टर जो आसा मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत हेका विचारलें. ताणें आयज हांगा पुलीस स्टेशनार येवन भेट दिली आनी पळयलें की हांगा कशा तरेन डेंगू जावपाक शकता. आनी दिसून येयलें की हांगा ज्यो केसीन सांपडलेल्यो बायक्स आसा त्यो दवरल्या आनी तितून खंय तरी डेंगू जावपाची शक्यता आसा, डेंगूचे ब्रिडींग जावपाची शक्यता आसा. ती अत्यंत कुसलेल्या परिस्थितीन अशे गाडयो दवरल्या ती जागा जाल्ली. आनी तेका लागून आतां मडगांव पुलीस स्टेशना वयले DYSP सिद्धांत शिरोडकर तशेंच PI अरुण गांवस देसाय हेणें बेगींतल्या बेगीन खंय तरी त्यो गाडयो ज्यो आसा त्यो हांगसरल्या हालयल्ल्यो आसा. आनी आमी जेन्ना प्रायम टीव्हीन हो तुमच्या मुखार न्यूज हाडलो तेजो प्रायम टीव्हीचो आमचो इम्पॅक्ट तुमकां पळोवपाक मेळ्ळो आसा. आनी खंय तरी हांगा फॉगिंग केलां आनी तेका लागून डेंगू जावपाची जी मॉस्किटो आसा तेंचे खंय तरी ब्रिडींग कमी जातलें.